दिवचल मुळगाव रामनाथाचे तळयेर कितल्याशाच वर्सां आदी महाशिवरात्र मनयताली। काळांतरान ते ना जायत चल्ले। मुळगावकारांनी एकठांय येवन अंदू रामनाथ तळयेर महाशिवरात्र मनोवपाचें थारायला। मुळगाव मायनिंगेक लागून पुराय नासाडी जाल्या। मुळगावचे रामनाथ तळे खूप फामाद असले। थंय एक लिंग आणि एक नंदी असा। या वर्सा मुळगावकारांनी एकठांय येवन सुवात नितळ केल्या। अंदू मुळगावा महाशिवरात्र व्हडा दबाज्यान करपाचें थळाव्यांनी सांगला। आयज आमी ह्या आमच्या मुळगावचे रामनाथ म्हणटा थंय आसा आनी ही आमची रामनाथाची तळी। जवळ जवळ म्हाका दिसता कितलीशींच वर्सां पयलींच्यान हें एक आमच्या गांवचें श्रद्धास्थान। आनी हांगासर तुमी आतां पळयलें आसतलें की खडपाचेर ते कोरयो आमचे लिंग तशेंच आमचे बारीक बारीक हेजे हे हांगा मेळले आसात। आनी काल 2 दिसांक आमी जे सगळ्या गांवच्या भुरग्यांनी येवन हांगासर सगळे क्लीन केले। हेज्या पयलीं हांगासर उत्सव जाताले पण कालांतरान ते बंद पडले। आनी काल आमी सडनली आमच्या गांवचे सगळे भुरगे एकी कडेन येवन आयज सगळे हांगा हे क्लीन केल्ले आसा। तरी आजून खूबशें काम आसा आनी फुडल्या 2 दिसांक आमी क्लीन करून हांगा महाशिवरात्रेचो उत्सव करचो असो सगळ्यांनी ठरयल्लें आसा। खूब वर्सां जातली आमी हांगा कंटिन्यू न्हांवपाक येताले। बऱ्यापैकी पाणी असले, झर सामकी व्हांवताली, बरी तळी आसली सकयल। आनी हमखास म्हणजे सोयरे येयले काय तांकां 100% आमी हांगा घेवन येताले आनी ते इतले खूश जाताले की पाणी हें हांगातली हें पळोवन रानांतली एक अविस्मरणीय अशी हें आसली जागा ती आतां ती गायब जाल्ली आसा। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार।